10-15 days गोंयभर गाजता आनीक गोंयकारांक सगळ्यांक खबर आसा सगळे गोंयकार कित्याक उठल्यात ते पवार बाबणी लोक राजकारण करिना बट आज काळ असो आसा की आमी गोंयकारांक सगळ्यांनी एकठांय जावचें. दिस इज वन इन्सिडेंट. तुमच्या गांवांत कुंकळच्या गांवांत आतां भावान सांगला ते प्रमाणे इंडस्ट्रियलिटीन जायत्यो वस्तू जातात आनी जायत्यो वर्सां तुमी सोंसतात विच इज कंप्लिटली रॉंग. म्हाका दिसता कोंकणकार हे क्रांतीकार आनी जेन्ना क्रांती जाली गोंयांत कोंकणीसून स्टार्ट जाली आनी आमकां अभिमान आसा आमी शेजारचे तुमच्या गांवचे फातोरपिया आनीक हिंगा हे कुंकळच्या गांवांत म्हाका दिसता हो एकवट आज पासून आसा. जावं ते हिंदू भाव क्रिस्तांव भाव मुसलमान भाव सगळे एकवटान मुखार वतात. मोगळ बाबडे चड उलयना फकत एक विनंती आज समज तरी आमी गोंयकार गोंयच्या पासत समज उबे रावनात एकठांय जायनात इट वील बी टू लेट. आज जे दोंगर जे शेतां माटां ही सृश्टी आमकां देवान दिली आमच्या आज्यान पंजान सांबाळून दवरली ताजो फायदो आज आमी काडटात. समज आज आमी समज एकठांय जायना जाल्यार आमचे फ्युचर जनरेशन येणारी पिळगी आमकां म्हाका दिसता शिराप सोडटली. जायते वायट आमच्या गोंयांत जातात आनी जो सरकार आसा तो फकत आश्वासनां दिता. काल लिडरीन व्हडली भाशणां दिन गेलो हांव तेजेर कांय उलयना बट फकत मागता की तुमी आज गोंयकारांनी आमचे मदें डिफरन्सीस जे आसा ते पयस करून एकठांय रावपाची गरज आसा. आनी म्हाका दिसता हें खरेंच एके गोंयकाराच्या काळजान आसा गोंयकार एकठांय जावपाक जाय म्हणून. म्हाका दिसता थोडे पॉलिटिकल पार्टी आमच्या मदें फुकट घालतात. एज काँग्रेस पार्टी वी हॅव नेवर सेड दॅट वी वोंट कम टुगेदर. एकवट करपाक नाका म्हणून केन्नाच म्हणप ना. ते बाकीचे येता आनी सांगता आमच्या मदें डिविजन घालपाक. आज समज तरी आमी एकवटान दाखयला 2024 जेन्ना आमचो ऑनरेबल मेंबर ऑफ पार्लमेंट विर्याटो जेन्ना जिखून येयलो आमी हो एकवट दाखयलो आनी आज पासून आमी आजूच म्हणटात आमी एकवट करूंक जाय. चड पयस ना 27 लागीं 1.5 वर्स आसा. कितें जालां आमचे कडेन चुकलां तेचे आज आमी म्हाका दिसता भोगतात. तो बीजेपी सरकार जे गोंयकारांचेर अत्याचार जे जे पॉलिसीज घालता तेजे आमीच गुन्यांवकारी. वी वोंट ब्लेम अदर्स. पहिले स्वतः आमी सारखे आसपाक जाय. आज तरी पसून टायम इट इज नॉट टू लेट. एकवटान रावया आमचे एकवट सांबाळया आनी तेन्नाच आमचे गांव आमचे मतदारसंघ आमचे गोंय आमचो देश मुखार वयतलो. अदरवायज ज्यो राजकारणी ज्यो पार्टीज आसात हांव कोणाकूय ब्लेम करिना. हांव म्हणना एक पार्टी बरी दुसरी पार्टी वायट म्हणटा. व्हेरी इम्पॉर्टंट थिंग इज वी हॅव टू स्टँड युनायटेड. आमकां म्हाका दिसता आमच्या हताशपणान हात घालून चिंतूंक जाय कोण कोणा पासत काम करता तो. येयले भाशणां दिली 2 खबरो सांगले आज आमी कॅन्डल लायट केली पूण अशें जायना. वी हॅव टू ऑल कम टुगेदर. आनी म्हाका दिसता आख्या गोंयांत कुंकळकारांच्या परस मोर एक्झाम्पल आनी खंय ना कित्याक यू आर द पर्सन यू हॅव रिवोल्टेड अगेन्स्ट पोर्तुगीज. तुमी क्रांतीकार आनी इट हॅज टू कम फ्रॉम कोंकणी. आनी हांव शेजारचो आमदार केपेंचो म्हाका दिसता सदांच केपेंकार तुमच्या बरोबर रावतले. जे वायट तुमचेर येता आमी सदांच सांगात तुमकां दितले. जेन्ना आमचेर कितें वायट येता तुमी आमच्या बरोबर रावपाक जाय अशें सांगता. आनी ऑर्गनायझरांक सगळ्यांक उलोवपाक दोन उतरां म्हाका संदी दिली म्हूण काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा.